दैवीक काकळुतीच्या चित्राची समजणी. हें चित्र जेजून भाग्यवंत फावस्तिनाक दिसण्यांत सांगलेले पुरी तिणें तशेंच तिच्या आत्मीक गुरू भक्तिवंत मायकल सोपोको हांणी युजीन काझमिरोस्की ह्या कलाकाराक सांगलें. ताणें तें चित्रायलें. ह्या चित्रांत जेजूच्या हाताक आनी पांयांक घाये आसात. पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें चित्र म्हूण ते खुणायतात. देव आमचो सगल्यांचो मोग करता म्हूण हें चित्र सांगता. ह्या चित्राचेर काळोख. जेजू विणें संवसार एके थोरीच्या काळोखांत आसा म्हूण सांगता. मदेंच ताचे तकले भोंवती उजवाड. काळोखांत जियेतल्या समाजाक जेजू उजवाड जाता. वयर उबारलेलो उजवो हात. जेजू आमकां आशिर्वाद दिता. धावो हात काळजा सोरशी आमकां आपलें काळीज उक्तें करता. आमचो तो मोग करता. धवें आंगोस्त्र. जेजू याज्ञीक म्हूण खुणायता. दोन किरणां, तांबडे आनी धवें. पूण एका सैनिकान भालो घेवन ताची कूस विधली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक मावलें. जुआंव अवेस्वर 19 ओळ 30 आनी 4. जेजूची नदर आमचेर. जेजू आमचेर आपली नदर दवरून आसा. जेजूचो एक पांय पावल मातशें फुडें घातलेलें आसा. आमी कितलीं पयस गेल्यार पासून जेजू आमचे सोदीक येता. जेजू, हांव तुजेर पातयेतां. Jesus, I trust in you. भाग्यवंत फावस्तिनान ही सोय सिग्नेचर केल्या. A B C of Divine Mercy. A. Ask for His mercy. देवाची काकलूत मागप. देवाची काकलूत आमी मागोवंक जाय. देवाचे काकलुतीचो अणभव आमी घेवंक जाय. दैवीक अणभव घेवंक आमचे कडेन जायते उपाय आसात. म्हत्वाचे उपाय मागणें, देवाचें उतर आनी संस्कार. B. Be merciful. अणभवलेली काकलूत आमी दुसऱ्यांक दिवया. जेजूचो अणभव दुसऱ्यांक वांट्टना आमी जायतें सोसूंक जाय. C. Complete trust in Jesus. सगळी पातयेणी आमी जेजूचेर दवरप. देवाचो अणभव, जेजूचो अणभव आमकां आसा जाल्यार जिवितांत कसली परिस्थिती येवं, आमचो भावार्थ फकत जेजूचेर दवरुया. दैवीक काकलुतीचो वरतो वेळ. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकलुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत दैवी काकलुती आख्ख्या संवसाराचेर दांपणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र खुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये कुरपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, वस्तोर्यां भितर तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मोरणाच्या वेळार, आमेन. सोतमानतान देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी प्रितुमेच्या रोचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसोणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. जेजूच्या भोवदुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र मोरणावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र मोरणावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र मोरणावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कोर. दैवीक वाखाण्यो लादायन. देवाचो मोग वर्तवता फूल आनी काकलूत वर्तवता फळ. दर एके वाखाणे फाटल्यान जबाब हांव तुजेर पातयेता. बापाच्या काळजांसून वामतोल्या दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. देवाच्या वरत्या शेगुणाचे दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. समजणी मेळना तसल्या गुटाचे दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. भोव पवित्र त्रित्वेच्या गुटांतल्यान जोरी वरवीं व्हांवतल्या दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. मनशांचे वो बोडव्यांचे जाणवायेक थाव मेळनासलेले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. सगळें जिवीत आनी खुशालपण उपजयतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. प्रितुमे पोरोस वरते दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. ओचोरयांची आनी ओजापांची जोर म्हूण पाचारलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. आखे प्रितुमी वयर रडतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. सोब्द मनीस जावन संवसारांत आयलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. जेजूच्या काळजांतल्या उक्त्या घायांतल्यान व्हांवतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. आमच्या आनी खेरीतपणी पातक्यां पासत जेजूच्या काळजांत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. विचित्रपणी पवित्र ओस्तींत लिपून आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. पवित्र सोबेचे स्थापनेंत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. पवित्र स्नानाच्या संस्कारांत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. जेजू क्रिस्ता वरवीं आमच्या नितीवंतपणांत आसलोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. आखो जिवीत काळ आमकां सांगात दितोले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. आमच्या मरणा वेळार आमकां वेंगयतले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेता. आमकां सासणीक जिवीत दितले दैवीक काकलुती हांव तुजेर पातयेतां. यमकोणांतल्या उज्यांतली आमकां वाटायतले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. निश्ठूर पातक्यांच्या मन बदलोणेंत आसलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. बोडव्यांक विचित्रपण भाग्यवंतांक समजना तसले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या सगळ्या गुटांतल्यान थाव मेळनासलोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आमकां सर्व दोळदीरपणांतल्यान भायर काडतले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. कांयच ना थंय आमकां जिवीत दितले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या हातांतले रोचणेक वेंगोयतले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. देवाच्या सगळ्या हात रोचणेचो मुकूट जालोले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. आपल्या भितर आमकां बुडोवन दवरतले दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. कोणती बरीत काळजांच्या गोडवाये विसोव्याचे दैवीक काकलुती, हांव तुजेर पातयेतां. शेवटाचें मागणें. सासणाच्या देवा, तुजे सवें सोंपोना तसली काकलूत आनी सोरोना तसल्या दयाळपणाचें भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे थांय तुजी काकलूत वाडय. हे वरवीं आमच्या अवघड्याच्या खिणांनी आमी निराशी जायनासतना वो उर्बा सांडिनासतना व्हडा भरवाशान मोग आनी काकलूत जावन आसलेले तुजे पवित्र खुशीक आमचें समर्पण करूं. आमेन. नोवेनाचो 6वो दीस. भुरग्यां पासत आनी तांचे पुरी जाल्यांत तांचे खातीर मागुया. भोव काकलुसाऱ्या जेजू, तुवें म्हणला, म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब आनी ल्हानवीक काळजाचो, आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. माथेव अवेस्वर 11 ओळ 29. भुरग्यांक तशेंच भोल्यांक आनी नेण्टुवयेच्यांक तुजे काकळुतीच्या बिराडांत घे. हे वरवीं स्वर्गाचो संतोस आनी परमोळाचीं फुलां तुज्या सोर्गींच्या बापाच्या शिंवासना मुखार तुज्या पवित्र काळजांत तीं रावूं आनी देवाची काकलूत थांबोनासतना पोरगोडूंक म्हूण आमी मागता. सासणाच्या बापा, भुरग्यांचेर आनी भोलेपण आनी ल्हानविकाय आपणावन तुज्या पुता भशेन जावंक सोदतात तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल, कित्याक तांच्या शगुणांचो धोम धोम तुज्या शिंवासनार पावला. काकलुतीच्या बापा, तूं ह्या ओतम्यांचो खूब मोग करता आनी संतोसता. हे वरवीं सगळीं एकठांय जावन तुजी काकलूत ती सासणाच्या सासणाक पोरगुटूं. आमेन.